हे घर मोडपाक कारण म्हणल्यार मरे मेन उदक. हे उदक वचपाक वाट ना. 3 वर्सां जाली हांव ह्या उदका लागून हे बोळ मारीत आहा, सांगत आहा. पंचायती लेटर मारले, मागीर काबराला फुडें गेलो. मागीर काबराल काडटा, एक फोन मारता, कोणा पंचाक फोन मारता, सरपंचाक फोन मारता. ते म्हणटा आमी चोयताय हा म्हणा. ओके, आमी हें करता म्हणून. ही 3 वर्सां जालीं हें अशेंच सोल्युशन चलता, अशेंच चलता. हें चलोन आज ही परिस्थिती हें घर मोडपाक हें कारण जालां. उदक वचपाक वाट ना, उदक आख्खें ब्लॉक जालें आहा. हें उदक पावसाळ्यात हें सगळें आख्खें उदक हितून वता. आता कितली डॅमेज जाल्या? हे आतां डॅमेज हे आख्खें घर गेलां, सगळें कॉलेप्स जालें, कंप्लीट कॉलेप्स जाला. हेज्या मुखार आतां तें आमगे तो दुसरो भाव रावता, तेंय वयतलें. हेजें तर सोल्युशन तर उदका सोल्युशन काडना जाय, तें उरलें तें पासून वयतलें. आता तुम्ही पंचायती कळयलें म्हणटा, पंचायतीन काय ऍक्शन घेवना? पंचायतीन कांयच एक्शन घेतला. हांवें गेल्या वर्सा लेटर केलें, तेज्या पयल्या वर्सा लेटर केलें. हांव काबराला फुडें गेलो, हेंकां सगळ्यांक घेवन काबराला फुडें गेलो. काबरालान हेंकां फोन मारलो, सरपंचाक फोन मारलो, पंचाक फोन मारलो. आपूण करता म्हणलें. गेल्या त्या वर्सा पसून हांवें थोड्यांक हाडलें, तेणी करता म्हणलें, कुस्तोदीन करता म्हणलें पंचान आमगेल्या, पूण कांयच ना. ही आता 3 वर्सां जाली. तो आमकां सांगता आहा, पंचायती सांगता, आमदारा सांगता म्हणटा, आनी सरपंच आनी वार्ड मेंबराक गोश्ट खरी आहा. जेन्ना तो ड्रेनी लागून बी येयल्लो, तेन्ना ड्रेन मारपाक थिंगा आमकां सफिशियंट जाग मेळना कसो मारपाक जाय ती. कित्याक हे स्लोप हे सायडीच्यान आसा, जावन तेणी कंपाऊंड काडून एकट्यान ब्लॉक केल्लें आसा. आनी घर जें म्हणटा तें तेमी मोडलां म्हणटा, तेंचे तें मेंटेनन्स केलें ना. ती घर सोडून गेले, 2 तेजी शेजारी जावं तेंची रिलेटिव्ह कोणा ती सोडून गेले. आनी तांकां खबर आसली की 2 वर्सां पयलीं एक भिंत पडलेली, ह्या वर्सा उरलेली पडली. आतां फुडल्या वर्सा आनी हे पावसाक म्हाका दिसता उरलें आहा ते कोसळटले. ताका लागून तेमी प्रिकॉशन घेवपा आहलें प्री मान्सुना पयलीं. आनी बिश्टें पंचायती ब्लेम केलें म्हणून जायना, पूण आमी सहमत करतात. कितें काडपा आहलें आमी काडून दितले तांकां, जावं गटर मारपाचें आमी हें घेता. सो तुम्ही मुखार ते करून दितले? करून दितले, पूण गटर मारून दिवपा न्हू लोकांनी. सगळे जर प्लॉट करून घेवन जर कंपाऊंड काडले जाल्यार उदक वयतलें खंयचें? नॅचरल उदक न्हू तें, लोक हेजी सोडना. जें पावसाचें उदक वचपा तेणें हें दिवपा जाय. ताका लागून आमी ट्राय करतले परत थिंगा हें करून. हांव आसा कोपरुमोटी असोळडे ह्या भागाक, आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगा एक घर जें आसा तेजी एक भिंत, एक सायड जी आसा ही फूल कोसळोन गेल्ली आसा. आनी हेजे फाटल्यान कारण म्हणल्यार जे ओनर आसा घराचे ते सांगतात की हांगा खंय हे पळोवंक शकता फाटल्याच्यान हांगच्यान उदक सगळें वयल्लें फ्लो जाता आनी ते स्टोर जावन उरता. ते खातीर फूग मारून ही जी वणत आसा ही सगळी कोसळलेली आसा. हांगा 3 फॅमिली ते भाव रावतात आनी ते मदली जो भाग आसा घराचो तितूंत कोण रावना आसलेले. ते खातीर सदैवान कोणाक कांय कसली हानी जावना. पूण भाग जो आसा हो मदलो कोसळल्लो आसा आनी पळोवंक शकता वयल्यान ते सकयल पर्यंत एक सायड आसा ती फूल कॉलेप्स जाल्ली आसा. आनी पूण सायडीन जे आसा ते रावतात आनी ते खातीर जी सायडीची भिंत आसा ती पळोवंक शकता हळूहळू ती बी कोसळत आसा. ते खातीर घरांक रावतात ते लोकांक खंय तरी डेंजर सिच्युएशन जाल्लें आसा. ते खातीर हांगा खंय तरी प्रशासन येवन ही पळोवपाची गरज आसा. आतां ओनर आसात ते म्हणटा की तेणी पंचायतीक कळयलें, आमदाराक सांगलें निलेश काब्रालाक, तरी सुद्दां कांयच एक्शन हेजेर घेवना. हे सारके जे पळोवंक शकतात हांगा गटर बांदून दी म्हणलेलें तें गटर सुद्दां तेणी बांदूना. 3 वर्सां जालीं हे सांगतात. ते खातीर खंय तरी उदक हांगाच उरता आनी उदक उरोन अशी फूग मारून सगळें हें कोसळल्लें आसा आनी ते दुसरे सायडीन आसा हें कोसळत आसा. सो जाता तितले बेगीन प्रशासन आसा तेणी येवन हें घर आसा हें पळोवपाची गरज आसा. आनी जी दुसरी सायड कोसळटा ते कोसळची न्हू म्हणून कांय तरी उपाय योजना करून दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सत्तरकर.